Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 प्रितीच्यानो सर्गीचो इनाम मेळून घेवंक आमी सोम्या खातीर वावरुया न्हय मनशां खातीर देवाचें राज आमी दुसऱ्यांक परगट करुया आयज हो सर्गीचो इनाम आमच्यांनी कशे परी घेवंक जाता ताचेर आमी नियाळ करतले आनी हो नियाळ करूंक आमचे मदें आसा ब्रदर एलेक्स फेर्नांडीस आमी ब्रदराक सगळीं वळखतात की ना हे देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक ब्रदर आमी तुमकां आमच्या कोपेलांत येवकार दिता सगळ्यांनी ब्रदरा खातीर मोठ्यान ताळयो मारून देवाक दिनवासुया Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. फादरान आमकां ह्या वेळार विशय दिला आनी तो जावन आसा इनाम मुजुरी थोडो वेळ इनाम हो मुजुरी हाचेर ताणें देवाच्या उतराचो नियाळ कर म्हूण सांगला सो पवित्र आत्म्याच्या बोळान आमी तें उलोवया आनी पवित्र आत्म्याच्या बोळानूच तें आमी आयकुया हालेलुया आनी हो नियाळ करूंक आमकां फादरान पॅसेज दिल्या लुकाचें शुभ वर्तमान 18 विस्वोर 28 वळी ते 30 वळी देखून हांव लुकाचें शुभ वर्तमान 28 वळीन 18 विस्वरांनी 28 ते 30 वळींनी देवाचें उतर वाचता आमी तें बरे भाशेन आयकुया हालेलुया लुकासान बरयल्ली जेजू क्रिस्ताची बरी खबर तेन्ना पेद्रून म्हणलें पळय आमी सगळें साडून तुजो पाटलाव केला जेजून ताका परतीपाट केलो कोणूय देवाच्या राज्यांत पासत गोर दार ओ बायल ओ भाव भयणी आवय बापूय ओ भुरगीं बाळां सांडीत जाल्यार हांव तांकां खरेंच सांगता तीं ह्या युगांत आच्यावन जायतें वगलें आनी येता त्या युगांत सासणीक जिवीत जडटलीं देवाचें उतर हें इनाम म्हणल्यार कितें मुजुरी म्हणल्यार कितें आनी जेन्ना आमकां एक डिक्शनरी मिनींग of reward means a thing given to someone in recognition for their service, effort or achievement, or something that is given in return for good or evil done, or received or offered or given for some service or attainment. Reward म्हणल्यार इनाम म्हणल्यार एक डिक्शनरी मिनींग सांगता की जेन्ना तूं कितें बरें करता बरें काम करता एका ऑफिसान एका पुलीस डिपार्टमेंटांत वो खंयच्याय गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांत तूं जेन्ना बरें काम करता आनी तुजी सर्वीस तुजें काम जरी वडिलांक मानवलें जाल्यार तुका वयल्या दर्ज्यार उंच प्रमोशन मेळटा वो एका इस्कॉलांत जेन्ना भुरगीं कॉम्पिटिशनांनी भाग घेतात तेन्ना ती भुरगीं बरे भाशेन कॉम्पिटिशन जरी ताणें केलें जाल्यार आनी तो फर्स्ट क्लास आयलो जाल्यार ताका बरो इनाम मेळटा आतां हो जावन आसलो चलतो
अर्थ इनाम ह्या उतराचो आमी संवसारी इनाम हें उतर शिकूंक हांगासर येवंक नात पूण संवसारांत इनाम कोणाक मेळटा आनी तो इनाम कसो मेळटा हें आमी जाणाव जाता तेदना आमकां पवित्र पुस्तका प्रमाणे कसलो इनाम देव आमकां दिवंक सोदता तें आमकां शिकूंक अदीक सोंपें जाता देखून हो एग्जाम्पल दिला कोण भाशेन संवसारांत जेन्ना आमी खंयचेय एक दोन फुटबॉल मॅच आसता तेन्ना एक वाटेन ती टीम आसता ती जिखता आनी जिखोन तो टोर्नामेंटाक ती फायनलाक जिखली उपरांत तांकां एक ट्रॉफी मेळटा आनी ते संतोश भरीत जातात हो इनाम जिखोवंक बिश्टेच ते थंयसर खेळा मैदानार एका दिसाक येनात पूण तांची पयलीं जायत्या दिसां पयलीं थंयसर तयारी चलता वय की ना जेन्ना ते फुटबॉल खेळटात ते बरें फुटबॉल खेळूंक जाय आनी ताका इनाम तो जिखूंक जाय जाल्यार पयले जायते दिसां पयले म्हयन्या पयलीं ते येतात आनी ते प्रॅक्टीस करतात तशेंच हे ल्हान भुरगे बी जे आतां टिमीक जॉयन जातात फुटबॉलाक जॉयन जातात ते सद्दां सांजेचे प्रॅक्टीस करपाक मैदानार वयतात आनी अकस्मात तो फायनल डे येता फायनलाचो दीस येता आनी त्या दिसाक दोन टिमी खेळटात आनी फायनलाक एक टीम थंयसर जिखता ही टीम बिश्टीश जिखता वो ताणें थंयसर जाय तो एके भाशेन वावर केला थोकस घेतला जायतें ताणें काम घेतलां थोकस घेतला भार घेवन ते खेळ्ळ्यात देखूनच ते जिखल्यात तेच भाशेन आमचे आत्मीक जिविताचें दायज आनी इनामूय जरी आमकां जाय जाल्यार जश्यो ह्यो दोन टिमी थोकस काडून खेळटात एकदम बरें खेळटात वो एक भुरगें एसएससीक उंचले क्लासीन तें शिकून फर्स्ट येवपाक जाय जाल्यार तें भुरगें बी दीस रात थोकस घेवन आपली स्टडी करता आनी बऱ्या मार्क्सांनी तें मागीर पास जाता हेच परी हें आतां सासणीक जिविताची खबरूय बी आमी तशीच कितें शिकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जरी तर आमी आदल्या कोरारांत वचत जाल्यार दुसरे सुमूर्तींत आमी वचत जाल्यार 30 वरांनी थंयसर वचत जाल्यार 28 वळींनी वचत जाल्यार अशें मेळटा हांव तुमचे मुखार 2 वस्तू दवरतां तातूंतली तुमकां खंयची जाय ती तुमी विसरून काडात हांव तुमचे मुखार आशिर्वाद आनी श्राप दवरतां हांव तुमचे मुखार जिवीत आनीक मरण दवरतां तुमकां जाय तें तुमी विचून काडूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्या वेस्परांनी 28 वळींनी देवान मनशाक कसलो रचलो तें थंयसर बरयलां जितली हांगासर बसोन आसा तितली बाबा भयणां ते पयल्या फर्स्ट जो मनीस रचलेलो ताचे तांव आमी जल्माक आयल्या आनी पयलो जो मनीस रचलेलो तो मनीस कोण जावन आसा आदाम जावन आसा प्रेज द लॉर्ड आनी आदामाक देवान कसो घडलेलो ते प्रत्येक जाण तुमी जाणात की नात ओय आदामाक देवान मातयेचो घडलेलो देवान माती घेतली मातयेचो एक पुतलो केलो आनी आपल्या भितर जे जिवीत आशिल्लें आपल्या भितर जो श्वास आशिल्लो देव जिवीत आशिल्लें स्वर्गीचें जिवीत देवा भितर आशिल्लें ते संवसारांत जी माती एकठांय करता पुतळो एकठांय करता ओडो घालता आनी ताच्या नाकाच्या फुड्यांनी देवान स्वर्गीचें जिवीत मनशा भितर फुंकलें आनी मनीस असो एक नवो जीव प्राणी जालो हालेलुया हालेलुया बेजार येता ही तुजी आनी म्हजी गोत आमी कशी जल्माक अरोंबाक आयल्या सगळी आमी मातयेची ही बॉडी ही कूड देवान ते मातयेची घडल्या म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक थंयसर बरोवन सांगता पूण जो श्वास
हालेलुया. Hallelujah. सो श्वास म्हज्या भितर आसा. हांव एलेक्स. एलेक्स म्हजें कुडीचें नांव न्हय. एलेक्स म्हज्या आत्म्याचें नांव जावन आसा. दर एकल्याक तुमकां नांव आसा. म्हजे भाव वाचतात, गायनां गायतात, तांकां नांव आसा. फादर नाथालिनो ताचें नांव. तें ताचें कुडीचें नांव न्हय. कुडीक आनीक नांव ना. नांव आत्म्याक आसता. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना कोणूय मरता तेदना समज एक मनीस लंडनात मेलो, भायर पडलो, आनी मागीर ताची चर्चा, ताची खबर गोंयान पावता, उमकोस मेलो, तेन्ना तुमी अशें म्हणटले ब्रदर, समज तो मनीस ABC, त्या मनशाचें नांव धरया ABC. आतां तुमी हे भाशेन म्हणटली ABC केन्ना येतलो, ABC केन्ना फ्लायटार बसतलो, ABC घरा केन्ना येतलो, अशें उलयतात. खंयचोय मनीस मेलो जाल्यार हांव कितें उलयता समजता तुमकां. खंयचोय मनीस भायल्या देशांत मेलो जाल्यार त्या मनीस तो मनशाचें नांव घेवन तो मनीस म्हळ्यार काडदोस केदो येता, काडदोस केदो पावतलो, काडदोस केदो घरा येतलो अशें म्हटलें तुमी अशें म्हटलें. काडदोसाची बॉडी केन्ना पावतली. इज इट द वे लायक दीस. अशें उलयताय आमी. काडदोसाची बॉडी केन्ना येतली, काडदोस येतलो अशें म्हणटाय. काडदोसाची बॉडी केन्ना पावतली अशें उलयता हांव. जितो आसतना काडदोस येयल मरे, काडदोस येता, फाल येता, पोर येता, हांवें काडदोसा बाजारांत चोयलोलो अशें म्हणटा. पूण मेल उपरांत तूं अशें म्हणा काडदोस येतलो म्हणना तूं. काडदोसाची बॉडी केन्ना पावतली. हालींच दिसांनी फादर लुडदीन लंडनांत भायर पडलो की ना. आमी अशें म्हणलें लुडदीन येता, फादर लुडदीन येता अशें म्हणूना न्हू. ताची बॉडी केन्ना येता तेन्ना तुवें आतां सारकें जाणाव जावंक जाय. तुजें कुडीचें नांव न्हय तें आत्म्याचें नांव तुजें. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना देवान मनशाक मातयेचो घडलोलो, आपले प्राण, आपलो जीव, आपलो श्वास, आपलें देव जिवीत श्वास प्राण कोणांताय आसलो, मातयांत आसलो, देवाताय आसलो. व्हेरी नायस. हे भाशेन जरी क्रिस्ती पोरजा तुमी रोमन कॅथलीक हांव समजता तेदना तुजो भावार्थ तुका समजता. तूं एक भावार्थाची वस्तोरी जाता. तूं त्या उतराचेर दल्लोली वस्तोरी जाता. आनी ह्या उतरा वरवीं ही लँग्वेज तुका समजता. तेन्ना देवा आनी तुजे मोदेगाद सोयरीक रॉक बरी, ठक बरी, घट्ट सोयरीगत घडोवन येता. जेन्ना तूं कोण तो तुका समजना तेन्ना तुका देवाताय संबंद जोडूंक मातशें आगोड लागता. आतां तरी हे सांजे वेळार रात बी कांय दिसना हांगा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जरी तर सकाळ फुडें जरी भुरग्यांक जरी चाव दिता तेन्ना ताच्या आवयन ताच्या मामीन जरी त्या ग्लासान साकर घातली आनी चाव ओतली आनी जरी थोर मामी साकर फिरोवंक विसरली जाल्यार आनी ती दिता बाबा चाव पिरे म्हूण, तो कितें म्हणटा मामी चायेन तुवें साकर घालूंक ना, एकदम कोडू लागता. साकर आहा तितून पूण कितें करूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. साकर आहा भितर पूण म्हजो आत्मो हांवें फिरोवंक ना. There is no moment of the spirit inside of me. I don't understand who am I, what am I, who am I, why I am being created by God. समजना म्हाका. हांव एक सारको गोस्त नासलो मनीस कसो जियेता. कित्याक देवान साकर सगळें घातलां पूण ताका हांवें स्टर करूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. देखून परतून रिपीट करता देवाचें उतर आनी सांगता जो प्राण, जो श्वास, जो जीव. आतां कोण एकलो भाव आधार दिता म्हाका एक स्क्रिप्चर वाचूंक आनी अदीक आधार जातलो. स्क्रिप्चर वाचल्यार समजतलें तुमकां. कित्याक सगळें आमी उलयता तितलें देवाच्या उतरांतल्यान उलोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हाच्या भायर कितें उलयलें जाल्यार त्या मनशाचें हातूंतलें उलयता तितलें पवित्र आत्म्याचें. कित्याक तितलें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणांत बरयलां.
देवाचे बुद्धीन शणेपणान जाणवायेने उतर बरयला आणि देवाचे उत्तर ताचे जाणवायेन बरयले उतर तुमचे भितर येता तेन्ना तुमचे भितर आसलेली साकर तो पवित्र आत्मो फिरता काम करूंक लागता फेना भाशेन घुंवता आणि तो मजबूत जाता प्रेज द लॉर्ड देखून पयल्या तेसोलिनकारांक बरोवन चिठीन 5:23 23 वळ म्हाका भाव कोण वाचून दितलो आतां हालेलुया हालेलुया 1 Corinthians chapter 5 verses 23 कोण तरी वाचून दी शांती दिता तो देव तुमकां संपूर्णायेन पवित्र करूं आनी जेजू क्रिस्त आमचो सुमी येतलो त्या दिसाक तुमच्या आख्खे जिवीत आत्म्या कुडी सयत तो चुकी विरे सांबाळू पतून वाच बाबा शांती दिता तो देव शांती दिता तो देव तुमकां संपूर्णायेन संपूर्णयेन पवित्र करूं सगळे वाटांनी तो तुमकां पवित्र करूं द गॉड ऑफ पीस मेक यू होल completely in all the ways आनी जेजू क्रिस्त आमचो सुमी आणि जेजू ख्रिस्त जो मरण पुन्हा जिवन जाला स्वर्गार गेला तो परतून येतलो त्या दिसाक तुमचे आख्खे जिवीत आत्म्या कुडी सयत आत्म्याक कुडी सयत तो चुकी विरे सांबाळू तो चुकी वेरेत सांभाळू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड Lord बाबा जेनेसिस 1:26-28 वाच आणि दोन्ही स्क्रिप्चर कितकून आमकां आधार दिता येता आमी पळया उत्पत्तीचें पुस्तक 1:26 वळ 28 वळ वाचून घे 1:26 ते 28 वळ वाचून घे देवान म्हणले आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो आपल्या रूपाचो ओ आपल्या सारक्याचो म्हणला ओ आमच्या रूपाचो म्हणटा पवित्र पुस्तक देव बाप देव पूत देव पवित्र देव एक थेग जण वन गॉड 3 persons देव एक थेग जण देखून म्हणटा आमच्या रूपाचो आमच्या सारक्याचो आमच्या म्हणल्यार बापा भाशेन पुता भाशेन आणि पवित्र आत्म्या भाशेन भयणीक हांव रोसता ते भाव बसल्यात तांकां हांव बापा भाशेन रोसता हांव पुता भाशेन रोसता आनी हांव पवित्र आत्म्या भाशेन ताका हांव रोसता हालेलुया देखून तुमी काळी जावं गोरी जावं गरीब जावं गोरना जावं पूण व्हडपण तुजें ती प्रायड तुजी हांव देव भाशेन रोसोन आयलां हांव देवा भाशेन हांव देवा सोयबाचो हांव बापाच्या सोयबाचो हांव पुताच्या सोयबाचो हांव पवित्र आत्म्याच्या सोयबाचो हें सगळें समजता तेन्ना तुका सासरीक जिवीत समजता हालेलुया हालेलुया बेजार जाता हितून म्हजेरू उगमण येता झेंब येता तुका अंडरस्टँड जाव तूं कळटो हालेलुया हालेलुया तो म्हणटा वाच मुखार बाबा वाच आनी सोमदिरांतल्या मासल्यांचेर अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर पोसपाचेर मनजातीचेर सगळ्या रानवड जनावरांचेर आनी पृथ्वीमेर सरपटून भोंवतल्या जिव्याचेर तो दोनीपण चलोव हालेलुया हालेलुया देवान मनशाक तांचे भाशेन रोसलो म्हूण सांगता आनी अधिकार दिलो ह्या संवसारांत आसलेल्या सगळ्या प्राणा वयर प्राणी जीव प्राणी दुसरे जनावरां वारें उजो हाचेर ताका अधिकार दिल्लो आसा ह्या मनशाक हालेलुया इतलो व्हड तो मनीस हांगासर बसून आसा तो इतलो व्हड तो एलेक्स व्हड तो फादर नातोलीन व्हड ते भुरगे वाचतात ते व्हड ते तुमी बसून आसात ते प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताणें ताच्यावन पयलो आमकां तो वाचला तो स्क्रिप्चर आनी तेसोलिनकारांक 1:5-23 वाचला आनी म्हणला भावा शांती दिता तो देव सगळे वाटांनी तुजो आत्मो प्राण आनी कूड स्वामी जेजू क्रिस्त येता त्या दिसाक ताका ती सुरक्षीत मेळोवन दी
जेजू क्रिस्त पोत्तून येतलो तेदना तुजो आत्मो प्राण आणि कूड हालेलुया हालेलुया. बाबा उत्पत्ती ग्रंथ घे 2:7 वळीन वाचून दी. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनी वेली माती घेऊन मनशाक केलो आणि ताणे ताच्या नाकाच्या पुड्याने जिविताचो श्वास घालो आणि असो मनीस एक जीव प्राणी जालो. पोतून वाच. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनी वेली माती घेऊन जमनी वेली माती घेतली, मनशाक रचलो मनशाचो पुतळो केलो आणि ताणे ताच्या ताणी ताच्या नाकाच्या पुड्याने नाकाच्या तुमका नाका सांगी ना या नाकाच्या पुड्यांनी जिविताचो श्वास घालो आणि जिविताचो श्वास फुंकलो तुझे भितर मुखार आणि असो मनीस एक जीव प्राणी जालो. आणि असो मनीस एक जीव प्राणी जालो. जेन्ना ताका मातयेचो पुतळो केल्लो तेन्ना तो हालतालो, ताका रगत आसलें, ताका शिरो आसल्यो, ताचे हार्ट चलताले, ताच्यो किडन्यो चलताल्यो, ताका दोळ्यांनी दिश्टी पडटालें, कानांनी आयकोंक येतालें. पूण जेन्ना ताच्या नाकाच्या पुड्यांनी स्वर्गीचो श्वास, स्वर्गीचें जिवीत, स्वर्गीचो आत्मो तुझे भितर घातलो तेन्ना ती माती आसली ती जीव प्राणी जालो. ताका शिरो आयल्यो, ताचे हार्ट चलोंक लागली, ताचे किडनी चलोंक लागल्यो, ताच्या दोळ्यांची विस्त आयली, ताका कानांनी आयकोंक आयलें, ताच्या तोंडान उलोवंक लागलो. असो आमचो देव ताका थाळयो पेटोवन वाकाणी दी. ह्यो ताळयो तूं म्हाका मात्ता ओ तुका असलो प्राणी केला म्हणून मात्ता तूं. You should be very, very happy and thankful to God. देवाक तुवें इतली वाकाणी दिवंक जाय. आपल्या भितर आसलोलो श्वास तुजे भितर घातला आनी तुका ताणें एक जीव प्राण दिता तसलो केला. Man is a spirit, has a soul, lives in his body. मनीस एक आत्मो आसा, ताका एक जिवीत रावता ताचे कुडींत. मनीस एक आत्मो कितें? मनीस एक, हांव एक आत्मो, तूं एक आत्मो. होय, प्रत्येक मनीस एक स्पिरीट, प्रत्येक मनीस एक आत्मो. आनी त्या आत्म्या भितर मनीस एक आत्मो आसा, ताका एक मनीस एक मॅन इज अ स्पिरीट आसा, ताका एक प्राण. कितें आहा ताका? एक प्राण म्हळ्यार जीव, श्वास आहा ताका, प्राण आहा ताका, श्वास आहा ताका. आनी हो आत्मो आनी हो प्राण हे दोगूय खंय रावताय? कुडीन भितर रावताय. Praise the Lord. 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 पहिले बॉक्स अशी व्हडले मोठे टीव्ही येताली. ते टीव्ही भितर मशिनरी आसताली की ना, आनी ते बायल्यान आहा तेची बॉडी ती. हालेलुया. Hallelujah. ते शिकवताली मानी साडी बासीस चलताय. बायल्यान दिसती पडटी बासी कितें? बॉडी. इंजिन हूंय आहा दिसती पडटा. इंजिन हूंय आहा. बायल्यान आहा तें कितें? इंजिन हूंय आहा, प्राण हूंय आहा, स्पिरीट हूंय आहा. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्राण, सोल. प्राण कोंकणी उतर कितें? जिवाक सोल म्हणटाय. हालेलुया. Hallelujah. कोणूय मोत्ता हे सिमितेरीन हाडून तांची कूड पुत्तात. मेल उपरांत भयणी, तो मनीस मेल उपरांत तो फामाद आसूं ना आसूं, तुका पेपराचेर घालूंक जाय आसता. येसो न्हू? एश म्हूण बरयताय. There will be a requiem mass for Cardos. एश म्हणटाय. Oh, there will be a requiem mass for the soul of so and so. बट एश कोण बरयताय? ना तुमी शिकलो भुरग्या म्हाका सांगाय, म्हाका तितू कळपा ना ती. त्या पेपराचेर घालताय ते दोन सोल उतर आसोता ना.
फॉर द सोल ऑफ कडदोस. इंगान कोण कडदोस आसोत. हालेलुया. Example गेला. Praise the Lord. Praise the Lord. There will be a requiem mass for the soul of Kardos. Soul तर ऐकत तुमकां पयत पुस्तक वाचताय पूण उतरां कितें जायनाय समजोनाय जायत पावटी. आय समजोन घे. बॉडी बॉक्स बायलें पूण एक बॉक्सा भितर कोण आहा जो वडो घालून देवान फुकलो तो प्राण आसा आनी त्या बॉक्सा भितर देवान दिलोलो तो तुका आत्मा आसा. हालेलुया. आता हो उबा आहा तो मनीस 3 बागांनी आसा. कितू बागांनी आहा? कितू बाग आहाय ते हुंचे बाग तेचे? कूड, आत्मा आणि प्राण. स्पिरिट, सोल अँड बॉडी. स्पिरिट, सोल अँड बॉडी. स्पिरिट, सोल अँड बॉडी. हालेलुया. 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 चडशे जाणांक आमकां आनी तशें करून जरी लेडीज म्हणत जाल्यार येताय ती म्हज्या आंगार डापुकून. हालेलुया. ए लेडीज आहाय तांकां बॉडी मोठे चड खबर आहा सारकी. कबला आसतली ते बॉडी कितें करपाक जाय, केसो स्थित घालपाक जायो, केसो मेकअप मारपाक जायो, नेल पॉलिश कितें करपाक जाय, बान केसो घालपाचो, कितें करपाचो, आख्खे बॉडी सगळें स्टडी आहा तेका. हालेलुया. पूण आमकां बॉडी चड स्टडी जाय ओ बॉडी भितर रावत तेजी स्टडी जाय. हालेलुया. आतां हिंगा हे शिमितेरीन फुल्ल्या ती बॉडी घेवन गेले ओ तेचो आत्मा आनी प्राण घेवन गेले ती. बॉडी खंय आहा हेचो हिंगा आहा आनी ती कुसोन गेल्या. हालेलुया. देखून वो इनाम हे बॉडीक पयलो आसतलो, वो इनाम हे प्राणाक पयलो मेळटलो, सोलाक पयलो आसतलो. जितलें तूं उलयता, कोत्ता, आयकोता, दोळ्यान भितर येता, इतलो इमेजीस येता, इन्फॉर्मेशन येता, सगळें कितें भितर येता तें बॉडी येता वो सोला भितर येता. Soul is your thinker. Soul is your memory. Soul is your mind. Soul is your emotion. Soul is your intellect. कितें उलयलां हांव? इंग्लिशीन उलयलां आनी कोण आतां इंग्लीश नॉका आहलो कोण ना. थोडी पयलीं आमगे भाव भयण आहाय तेंक कळना पूण चडशे जे आतां शिकलो भुरगे आहाय तेंक सगळें समजता. हालेलुया. आतां हांवें उतर सोल म्हणटा सांगलां कितें तुमकां. जितलें तुवें दोळ्यान चोयता, कानान आयकोता, तोंडान उलयता, सगळे सेन्सिसांनी जें कितलें भितर येता तितलें बॉडी वयता वो सोलां वयता. हात तरी बरें कळ्ळें. कितलें तुजें सेन्सीस 5 विसोब्यांनी जें तूं कितें चोयता, आयकोता, चाखता तितलें खंय वयता? जिवांत भितर येता, तुजे मेमरीन भितर येता, तुज्या प्राणान भितर वयता आनी ते भाशेचें तुजें जिवीत जाता. कित्याक सासणीक जिवितां उलोवपाक वयताय. हालेलुया. हें आयकिले उपरांत आतां तुमी आवयच्या कुसव्यांतान आतां गोडे 25 वर्सां जालें, 10 वर्सां जालें, कोण 30 वर्सां जाला, 60 वर्सां जाला, 80 वर्सां जाला. जे आवयचे कुसव्यान ते आयज पर्यंत जे तुज्या सेन्सिसांनी, तुज्या दोळ्यांनी हे 5 सेन्सीस ते तुवें आयकलां, चाखलां, भोगलां तितलें तुज्या सोलांत, तुज्या प्राणांत, तुज्या जिवांत आसा. आनी जितलें तुज्या दोळ्यांनी पळयलां, कानांनी आयकलां, तोंडान उलयलां, हातीन आपटलां, हें सासणीक वस्तू तुवें पळयल्यात ओ तुवें संवसारी वस्तू पळयल्यात. बरें चलें. कोणो मेल जाल्यार व्हडलो मनीस, इंदी प्रायम मिनिस्टर कोणो मेल जाल्यार अशें म्हणटाय 1 मिनट सायलेंट म्हणटाय न्हू. बरें सायलन्स दवरलें तुमी 1 मिनट बरें रोखडेंच. केसो सायलन्स. आतां म्हणचे हांवें म्हणलें कोण 60 वर्सां जाला, कोण 70 वर्सां जाला, कोण 80 वर्सां जाला, कोण 25 वर्सांचो, कोण 30 वर्सांचो, 40 वर्सांचो. जाल्यार इतलीं वर्सां तुज्या दोळ्यान कितें चोयलें तें भितर रेकॉर्ड जालां, कानान कितें चोयलें तें भितर रेकॉर्ड जालां. तेका प्राण सोल म्हणटाय तेका. हालेलुया. हांव विचारतां तूं 60 वर्सां हेंच चोयलें काय म्हूण? हें चड चोयलां ओ संवसार चड चोयला? संवसार चड चोयला. आतां सासरीक जिवीत कोण दिता? देवाचें. संवसाराच्यान सासरीक जिवीत दिवपाक जाता? जाल्यार आतां पासून तुजे भितर जें सांठोवन आहा तें सासरीक जिविताचें
ओ संवसारी जिविताचें तें फळें संवसारी जिवीत अतली लायफ इज टेम्पररी तें सासणीक न्हू तें 2 दिसांचें एक मातयान काबार तें पूण सासणीक जिवीत काबार जायना हे मातये येवन शिमितेर येवन वयर राहा तें हालेलुया हालेलुया बोयण लंडन तो येयली आनी म्हणपाली म्हाका तियात्र चोवपा जायो हांवें सांगलें हांव तियात्रा येयना हांव येता पूण हाटल्यान भायर बसोन रावता तुमी बी तोसे तूं कित्याक आजूना म्हाका लायक जायना म्हणटकूच हांव येयना तियात्र बरें म्हूण न्हू तें बरें पूण थोड्यान तेजो गोश्त आसता आनी थोड्यान तेजो गोश्त आसना हालेलुया हांव सांगलें ना तूं रावंकूच जाय म्हणून चल तुका रेस्पेद दिवपा येता थिंगा एक कांतार येयली मागीर हालेलुया मोरणां एसले 7 जाण 6 जाण कितें शेताय काश्यांत उले तुमी चोयल तो तियात्र रायट हालेलुया आनी येसोनी आनी थिंगा अशें वचता सिमितेर आमचें निमाणें घोर एसो कांतर आसताय केन्नाय हें घोर आमचें निमाणें घोर अशें आयकलें तुमी केन्ना म्हणलोलें आयकोना जाल्यार देवा आर्गां आनी आयकलें ती करेक्शन कोराय सिमितेरीत आमचें निमाणें घोर न्हय शो मी द वे म्हण एक इंग्लीश कांतार आहा इतू सुपर तें सारकें आनी शो मी द वे शो मी द वे I want to go home to my father's house. आमी हिंग सोयले हिंग वो आमी नागरीक हिंगा इंडियेचे आत्मीक रुपान आमी नागरीक सिटीजन हुंयचे आमी स्वर्गीचे नागरीक We are the citizens of heaven, not of the earth. Hallelujah. अरे प्रत्येक बसून आहा तो जाणा जाव तूं हे जमनीचो न्हू जो प्राण आहा तो माती संवसाराची जी बोली ती तुका बॉडी संवसाराची तितून हेटोयत ती आनी कोण मातशें बरें दिसूं जाय केंस लांब बोळे आसूं जाय तेगे मागीर ती मिजज आनी ती प्रायड चोवपाची सारकी दिसत कितें बॉक्स घेवन ते रावतो मुखाकेंच कुडीचें डक्क कोण ते वयतलें फादर ते कांतार म्हणटालो कितें रे मिट्टी का पुतळा समथींग लायक दॅट न्हू जीवन है मिट्टी का पुतला जीवन है मिट्टी का पुतला धक्का लग जाए पुतळा कितें जाता मागीर काबार खलास हालेलुया आतां मातशें मुखार या टायम शॉर्ट आहा बऱ्यो वस्तू आहाय त्यो मेन पॉयंट आहा ते करूंक या हालेलुया आतां कितें समजलां तुमकां मातशें फर्स्ट पार्ट कळ्ळा हेजो हालेलुया आम शिमत्री उरपा न्हू हिंगा प्रेज द लॉर्ड बरें चलें सारकें भितूर स्वता आसतना केसो शिमितेर काय म्हणल्यार हिंगा शूटिंग काडपा सारकी शिमितेर हालेलुया पूण बरें केलां पूण हिंगा रावपाक कोण चिंत नाका हे शिमत्रीन हालेलुया हे सिमत्री मुखार आमच्यान जिवीत वयता प्रेज गॉड हालेलुया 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 बाबा प्रोवर्ब्स 20:27 घे आनी सांग आमकां कितें आहा तें मुन्नेचें पुस्तक 20:27 वाच 20:20 आनी 27 वर्स वाच आनी आमगे सगल्यांक सांगू कितें मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो पोतून वाच मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो भाव वाचीत तें आयकोता ते सायडीकू कितें वाचलें तेणें कितें मनीस म्हणो कोण तो हांव म्हजो म्हणू वाव से दॅट सर्वेस्पराचो दिवो पोतून म्हूण म्हजो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो ए सारकें म्हूण म्हजो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो ए ब्रदर मातशें ते तुगे भयण सायडी आहा ती सांगू म्हजो आत्मो सर्वेस्पराचो तुगे मिसीसा सांग तुगे मिसीस सांग म्हजो आत्मो सांग सारकें सांग तेका त्या संवसारा आहा तें बरें करून सांगिल्लें तुवें हांव तुगे गो म्हाका सोण वचों जावपाना एकामेका जुरामेद दिला म्हाका चिकान करपा जायना म्हाका केन्ना उठोवपाना बास ती म्हाका पयलो सांग पयलो बेगीन सांग म्हाका सोडवलो आतां सांग म्हजो आत्मो सर्वेस्पराचो प्लीज टेल
ब्रदर्स अंडरस्टँड जाता तुमकां? आवर स्पिरीट इज अ लॅम्प ऑफ कितें रे? आवर स्पिरीट आमचो आत्मो देवाचो दिवो. कितें? आमचो दिवो सर्वेस्पराचो देवाचो सर्वेस्पराचो दिवो. आवर स्पिरीट इज अ लॅम्प ऑफ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. जरी हाल्यां कोणूय जातलो एलेक्स रातीर येयल्लो कितें शिकयलोलें तेका सांग. 1 तेसलोनिकांक बरोवन चीट 5:23 वळीन तेणें आमकां शिकयलोलें मनीस एक आत्मो आसा तेका एक प्राण रावता ताचे कुडीन. कितें ब्रदर? आत्मो आसा ताका एक प्राण. मॅन इज अ स्पिरीट हॅज अ सोल लिव्स इन हिज. मागीर तो जातलो स्पिरीट म्हळ्यार कितें? स्पिरीट इज द लॅम्प ऑफ. कितें सांगतलो तेका? स्पिरीट इज अ लॅम्प ऑफ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सोल जेनेसिस 2:7-9 वाचता. सोल सांगपाक कोणाक? जेनेसिस 2 सांगता. सोला डेफिनेशन दिता थिंगा. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनी वेली माती घेवन मनशाक केलो हय सेम तें 7 ते 9 हा थिंगा. आनी ताणें ताच्या नाकाच्या पुडांनी जिविताचो श्वास घालो आनी असो मनीस एक जीव प्राणी Soul जालो. is the breath of God. Definition कितें? Soul is the breath. तो श्वास तुजे भितर दिला तो तुजो प्राण जावन आसा. Praise the Lord. आतां मनशा मेकॅनिझम कळ्ळो तो उलयता. आतां हांव हिंगा उलयतां हांवें भाशण दितां देव उतर तुमकां ब्रेक कोत्तां. हांवें कित्याक ती उलोवपाक पावलो? हांव हालतां म्हजे हात हालताय हांव नाचतां कांतार कोत्तां. ब्रदर्स आमगे भाव कांतार कोत्ताय तुमी बसले हालताय. कितें हालताय तुमी? प्राण आनी कोण आहा तुजे भितरी? आत्मा आसा. कूड ही कूड सॉरी कुडीन प्राण ना श्वास ना जीव ना कूड हालतली. मरना कोण मेल जाल्यार त्या मोड्याचे उठ रे बाबा म्हाका जाप दी रे बाबा. तो जाप दिता. कित्याक जाप दिना तो? कित्याक ते प्राण कितें जाला? हे दोनी वस्तू मिक्स करूनाका. आत्मा आनी प्राण सेपरेट आहा तें. हालेलुया. सगळें उडगास उत्ता मेमरी उत्ता ती आत्म्यान आहा प्राणान आहा. सोलान आहा प्राणान आहा. उडगास दवर. प्रेज द लॉर्ड. आतां स्पिरीट दिला मनशाक कित्याक देव एक आत्मो आनी आत्म्यान आत्म्या लागीं कनेक्शन करूंक जाता. उडगास दवर. देव आत्मो की ना? ते सामारितान बायलेक जुवाचे शिववर्तमान 4:24 वळीन सांगता देव आत्मो आनी ताच्या भोजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोसोंक जायो. येसो न्हू? सो देव आत्मो जायत पाटी तुमी अशें उलयताय ओ जेजू म्हाका काय करे जेजू तुका दोळ दिसती पडाय रे जेजू. तो आत्मो. देव कोणू? देव मनशां रूप घेवन 3 वर्सां ह्या संवसारान आसलो तेदना तो कुडीन आसलो. आतां जेजू हे आल्तारार हे सिमिटरींत ह्या गांवांत तो कुडीन आसा आत्म्यान आसा. देखून मनीस एक आत्मो आनी आत्म्यान आत्म्याक उलोवपाक जाता. आत्म्यान आत्म्याक चोवपाक जाता. पूण तुवें तुजें आत्म्याचें शिकप करपाक जाय. तूं जो कुडीन बसून आसा तो आत्म्या विशीं आत्म्यान तूं आसपाक जायो. यू शूड गो डीप इन टू युअर स्पिरीट बिकॉज यू आर अ स्पिरीट बेईंग and you must live with the spirit. देखूनच रोमकारांक बरोवन चीट 8:24 स्पिरीट लायफ इन द स्पिरीट म्हूण आहा व्हडलें माताडो. आत्म्याचें जिवीत आत्म्या पोरमोणे चलतात तांकां आत्म्याच्यो वस्तू बऱ्यो दिसतात. कुडी पोरमोणे चलतात तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो दिसतात. आतां देवाक पळोवंक कूड नाका देवाक पळोवंक आत्मो जाय आनी तो दिवा तुजो. हालेलुया. त्या उपरांत उत्पत्तीचें पुस्तक 3:24 कितें सांगलां? बँका बुकाचेर काडतेलीचेर निमाण पेजीचेर कितू पयशे आहाय ते खबर आहाय? म्हाका वाचूंक कळना म्हाका वाचूंक कळना दोळे आहाय पूण थिंगा मातशे दोळे आहाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया.
तुमगे घरा थिंगा बाटा शिमे खबर आहा तुमकां हातूर हुंय आहा तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड उडगास तर हें की आतां चड गरजेचें हें उडगास दवरपाक आमकां की चड गरजेचें हें उडगास दवरितूच जाल्यार सासरीक जिबीत आमकां तयार आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. बाबान स्क्रिप्चर काढलो कितें वाचपाचो लास्ट खंयचो स्क्रिप्चर दिला तुका हें उत्पत्ती दिल्लो तो वाचून जालो न्ही हालेलुया होय ते प्राण सांगिल्ले तुमकां कूड सांगिल्ले तुमकां आतां आमी हिंग गेले खंय ते उत्पत्ती 3 वेसवर आख्खो वेसवर ह्या 3 वेसवरांनी कितें जालां दोतोन शिकयता इथे इगोरिजन थंय तुमकां हांव जट्टी करून येयलो ना आत्मकार जट्टी वयर आहा पूण टायम ना हिंगा थोडो टायम आहा काबार कोता थोड्या वेळान काबार जातो तें सगळें काबार करूं जायना हालेलुया थंय आतां हांव ते दोतोनी भुरग्यांक हांवें कितें अकमान करूं ना तुमी व्हडलें बरें काम कोताय पूण तेंच काम कोराय पूण तेच सारको अर्थ तुमी जाण जावपाक जायो नाजाल्यार तो कितें कोता आय लव यू म्हणटा तो मागीर आय लव यू म्हणटा तेच करून आमचे बाबा सुरकीच्या तुजें नांव पवित्र जावं शिकयलां तुमी भुरग्यांक पूण तेंच मातशें तुमकां हें जालें जाल्यार तुमकां टिचरां ओडतू कळना एक पाटीचो हालेलुया Hallelujah. पवित्र आत्म्याचीं फळां एकदम बरीं शिकयताय तुमी सामकी तें निमाणें पुस्तक बरें शिकयताय पूण तुमकां जरी पवित्र आत्मो कोण तो जालो आनी तें कितें सांग म्हणल्यार जायत पावटी जायना तुमच्या बरोबर उलोवपाक सोदना तें मांदार करूं सोदना पूण सांगूंक सोदना की जितलें आमी तिका कितें वाचूं मान येताय सारकें आनी चड वाचूं दिना जाल्यार किसल्यो लुट्यो आमी कित्याक वाचून दिलें ना आमगे पळोवं आयज आमगे मिस्टेक अरे वाच रे बाबा पूण तूं जरी तें रिडींग वाचूं येयलां तें तुका जरी समजना जाल्यार तूं कुड्डो आनी सगळ्या लोकांक खोंडा उडयता एक कुड्ड्यान दुसरे कुड्ड्याक वाट दाखोवपा जाता दोगूय खंय पडले देखून ते फादराक यो आनी तो जर तुका रिडींग दिता पयलीं ताका विचार हे रिडिंगा म्हाका अर्थ सांग नाजाल्यार हांव रिडींग केशें कितें कोना नाजाल्यार त्या मुसलमानाच्यान वाचून जाता जायना मुस्लीम टिचर येयल्या ती वाचपाना एक हिंदू टिचर येयल्या वाचपाना कोणू वाचतलो तिच्या बरी वाचतली ती प्रेज द लॉर्ड पूण प्रत्येक मनशान वाचूंक येता तेन्ना तेजो अर्थ समजून घेवंक जाय नाजाल्यार तूं लोकांक फटयता तें रिडींग तोंडान तूं बिश्टें रिडींग कोत्ता पूण तेजो अर्थ तूं भोगना भितर आनी सांगना जेन्ना ते तियात्राचेर एक्टींग कोत्ताय न्हू तें सगळें तें एक्सपिरियन्स अनुभव कोत्ताय तें भोगताय तें आनी तें थिंगा एक्टींग कोत्ताय आनी मागीर लोकांक कितें जाता रडो येता समज कोण एकलो मोत्त म्हण तूं तेका एकलो चेड मोत्ता ओ भाव मोत्त म्हण तूं त्या तियात्रान तेन्ना म्हज्या बा तूं म्हाका सांळून गेलो तुजे बा आनी सगळो लोक रडोंक लागता कित्याक तेणी ती फिलिंग्स गिळ्ळी त्या मनशान तो अंडरस्टँड जाता आनी तें एक्टींग कोता ते भशेन तूं अंडरस्टँड जाव आनी देवा उतर वाच बेजार जालें तूं मगे आतां आनी ती आतां सांगतो न्ही ताका ती पॅरिस कांसलां आहाय ती गोडे सांगूंक शकताय तूं ते दुसरी पार्टी केसो हाडा हिंगा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तिसरो वेसवर उत्पत्तीचो जो इतलो मनशाक देवान पावरान रचलोलो बोरकून रचलोलो पदवेन रचलोलो आपल्या सारको रचलोलो आपल्या बाराबो चलोंक रचलोलो सगळ्या अधिकारान रचलोलो आनी तो देवसार सैताना रूप घेवन येता सरपंटाचें रूप घेवन येता आनी ते एक सांगता ओय ओय गो ओय कितें आयलो गो तूं कितें आयिल्लें कितें ना गो बिश्टें तूं आहा गो मुचोच्या आयलो घरा कडेन म्हाका तुमगे कोण नाय दिसली कोण आवाज ना म्हूण कितें कोताय गो बरी हय घो हूंय गेला चेड हूंय गेला चेवड हूंय गेला आगो यो गो बोस गो भायर कितें आहा गो तूं भितर यो गो तूं बेस गो तूं बोस गो बाये ओय गो गो जात म्हाका रांदूं जाय चड गो टायम ना एक्चुअली जाय टायम आहा आतां करूं येयली ती हिंगा कितें तरी हालेलुया हालेलुया आगो जाण मुगो तुका खबर आहा जाण मुगो खबर आहा कितें जालें ती एक काडटें आतां सारकें हेजेर म्हणजे ते आतां हें काडटा सारकें ती आतां आपल्याक येताली रूप दिवपा जाय चेड येतलो घोव येतलो रांदूं तेका खबर आतां सारकें इमोशनल एक्टींग काडटा आनी करप कितें करून सारकें खबर आहा आनी तेश करून सांगलें म्हणटकूच कितें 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 आवय तेंगे रात जालें तें सोचपा न्हू तुका
आम तार न्हिदोन पडलें न्हय गो आम कितें खबर आहा तेंगे कितें जालें तें आतां आसता तें रांदपाचें चल बसया हालेलुया कित्याक जेन्ना पवित्र आत्म्याची जागृताय ना तेदोन हांव हें सारकें ओडूंक लागत ना दूद उडल्या भाशेन लोकांक हे खबर प्रेज द लॉर्ड खूंय पावयता तें चोय तुका हालेलुया तो देंवचार येता आनी ते एवेक सांगता देवा आड खबर सांगता आनी ती स्वत मानता आनी तें फळ काडटा गोवाक दिता देवान आदारलें खोर तूं खायनाक म्हूण सांगलें फळ खायल म्हूण पातोक जालें ना पूण देंवचार सांगत तें केलें म्हूण उबें केलें म्हूण पातोक गेलां तेणें देवाक डिज उबें केलें आनी सैतानाक उबें केलें सैतानाक हे उतर पाडलें आनी देवाक हे उतराक तो नेगार गेलो आनी हे भाशेन जो मनशाचो दिवो देवा मनशाचो आत्मो देवाचो दिवो पालोलो प्रेज द लॉर्ड मनीस काळोखान पडलो देवा आनी मनशा संबोवन चटोन गेले ओनोट समजता तुमकां वॉट आय एम टेलिंग यू अंडरस्टँडींग मी पूण फायदो जाता मातशें पूण तुमकां कित्याक तुमी म्हणटा आतां रात जाल्या वाको रातीक येता काय म्हूण हालेलुया अशें ना तें ना आख्खे दीस वो घेता तुमकां एक क्लास फादरा सांगून हालेलुया हालेलुया जो मनशा ताका लागून तो पोतून पोतून फादर हांव रिपीट करता तांकां तें तुगे टॉपीक कंप्लीट पासून जायना पूण थोडी पासून उतरां ती आयज जर शिकोन गेलीं जाल्यार तांकां जाय तो कितें जाता तेजो फायदो कित्याक ह्योच तो चड गरजेच्यो आपल्या मॅकॅनिझम प्रत्येक मनशान एलेक्स कोण तो शिकोंक जायो एलेक्स खुंयसो येयलो तो शिकोंक जायो एलेक्स खूंय वचपा जाय तो शिकोंक जायो एलेक्स कुडी न्हू कुडी भितर आहा तो एलेक्स Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जो मनशाचो आत्मो देवाचो दिवो मनशान पातोक केलें आनी दिवो पालोलो जे भाशेन ह्या मळबाचेर खूब येता आनी सुर्याक धांकता आनी पृथ्वीचेर काळोख पडटा ते भाशेन हें जाता आतां काळोख जाला रात जाल्या येस नो आतां शिकलो ना तें सांगता शिकलो आहा तें सांगपाक गरज ना ह्या संवसाराची सावळी हे सायडीक पडल्या आनी हो काळोख जाला हालेलुया पूण थिंग सुर्या पालोला सुर्या उजवाड चालू आसा की ना पूण सुर्या आनी आमच्या मदेगांत कोण येयला संवसार येयला एक ब्लॉक येयला आनी ते सावळी कितें जाल्या आमचेर पडल्या ही सावळी काळोख न्हू हो हालेलुया पूण सुर्या पोजळत आसा हेच भाशेन आमचे फातोक जालें आनी आमचे भितर एक ब्लॉक येयलें एक आडकोळ येयली जो मनीसान देव आतां हात घालून चलताले उलयताले भोंवताले देवाची कृपा देवाची बेसमां देवाचो मोग मनशाक सारको बांदून आसलो आतां ब्लॉक केला आनी तो काळोखान पडलो आनी ताचो आत्मो एके भाशेन मेलो डायड स्पिरीट डायड मेलो हालेलुया ह्या काळोखान बुडतल्या मनशाक पोत्तून उजवाडान धाडपाक Praise the Lord. जुवांचें शुभ वर्तमान आज सारकें टॉक स्टार्ट जाता जुवांचें शुभ वर्तमान 23 वर 16-17 ओळ बाब वाचतलो आनी ती बरी भाशेन आयकया प्रेज द लॉर्ड जुवांचें शुभ वर्तमान 23 वर 16-17-18 ओळ वाचतलो तो आतां आतां पळय तो कितें वाचता तें हालेलुया आतां काळोखान आसलेलो मनीस ताचो आत्मो पोत्तून उजवाडान हाडपाक जायो की ना तेका म्हणटात सासणाचें जिवीत मनशाचो आत्मो काळोखान पडलेलो तो पोत्तून आतां देव उजवाडान हाडटा त्या आत्म्याक पोत्तून रूपकार दिता आसा तसो करता दॅट इज कॉल्ड इटर्नल लायफ वाच बाबा वाच खरेंच ताचेर बाबार तेवता त्या दर एका मनशाचो नाच जायना जावंक पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो कित्याक संवसाराचेर काश्टीचें फॉर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो जी कोण ताचेर भावार तेवतात तांकां कास्तीचें फॉर्मण ना पूण जी कोण ताचेर भावार तेविनात तांचेर कास्तीचें फॉर्मण पडलेलें आसा कित्याक तांणी देवाच्या एकल्याच पुताचेर भावार दवरूंक ना
हालेलुया. हालेलुया. हे स्क्रिप्चराक एक बरो ताळयां पेट दी. ब्रदर्स समजना तुमकां आतां कितें सांगता हांव. मनशाक थारोवन मेळपाक, मनशाक सोडोवंक जाचो तो प्राण, ताचो तो आत्मो जो काळोखान बुडलेलो तो पोत्तून तेका नव्यान हाडपाक देवान आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारान धाडलो. जो कोण हे जेजू क्रिस्ताक आपलो देव आनी समी म्हूण मानून घेता, जो कोण जेजू क्रिस्ताक देव आनी समी म्हूण मानून घेता आनी आपले जिबेन जेजू ईश्वर म्हूण पाचारता आनी सगल्यो दिम्यो ताका सोरपडटात, ताचे मुखार नमस्कार करतात, ताचेर कास्तीचें परमण ना पूण ताका सासणाचें जिवीत आसा. व्हडल्यान ताळ्यांची भेट दुनिया देवाक. हांगासर बसून आसा तितल्यांनीच रोमकारांक बरोवन चीट 26 3-4 वळेली. हालेलुया. हालेलुया. जितली हे समाधींत हे सिमितरीन निकी पुल्ल्यान कांय वर्सां आदीं जायत्या वर्सां पयलीं ताका हे सिमितरीन निकी पिल्ल्यान ताणें ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर, देवाच्या पुताचेर, ताच्या रोगताचेर, ताच्या उतराचेर, ताच्या पवित्र आत्म्याचेर ताणें विश्वास दवरून ती मेल्यांत तांकां सासणीक जिवीत आसा. हालेलुया. सिमितरीत न्हू एक भिवपाचें घर, पूण तें एक मागणें करपाचें घर जावन आसा. टायम थोडो मेळटा जाल्यार हांव तुमी कितें करूंक जाय तें मुखार सांगूंक वयता. प्रेज द लॉर्ड. जी कोण जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास देवतात तांकां कास्तीचें फर्मोण ना. जेन्ना ते 3 वरांनी उत्पत्तीच्या देवान मनशान पातोक केलें तेन्ना मनशाक ताणें फर्मोण मारलें मनशाचेर. थंयसर वाचूंक टायम ना आतां. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना मनशान पातोक केलें थिंगा जेनेसीस उत्पत्तीचेर थंयसर मनशाचेर फर्मोण मारला. दुलींतलो तूं दुलीत वेतलोय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. उपदेशक पुस्तकांत थंयसर आमकां मेळटा. हालेलुया. हालेलुया. मनशा तूं दुलीत आयलाय आनी तूं दुलीत पोत्तून वेतलोय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांगासर आसा तितली सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ तेवतात. अरे केसो वये हांगासर जितली आसा तितली भाव आनी भयणां सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ देंवतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे होय म्हणटा ते नेटान जावं दी, ओतम्यान जावं दी, शिमेतेरेन आसात, हे फणान पुल्ल्यान तांची कूड हांगासर आसा, पूण तांचो प्राण आनी तांचो आत्मो देवा थंय आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pavitra church. Church. Hallelujah. Hallelujah. The word is church, brother. कोंकणीन कितें म्हणटा तिका आमी? पवित्र सभा. पवित्र सभा. What is church? इंग्लिशीन आमी चर्च म्हणटा. आनी कोंकणी भाशेन आमी तेका पवित्र सभा. सभा म्हणजे जम्यांक सभा म्हणटा. मिटींग. हालेलुया. मडगांवां पॉलिटिकल सभा बोल्ली. मडगांवां जेन्ना इलेक्शनाची मिटींग जाता ती पवित्र सभा ना. कित्याक जुंयसर भावार्थी एकठांय जाता, जुंयसर क्रिस्ती भावार्थी एकठांय जातात, जुंयसर जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास ठेवला ती एकठांय जाता, थंयसर पवित्र सभा आसता. जितली आयज हे रात्री हांगासर देवाचें उतर आयकूंक आयल्या त्या जाग्यार इतली जाण जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ ठेवतात की ना, जाल्यार तुमी पवित्र सभा जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पवित्र सभा म्हणल्यार कितें? What is the church? Church is the people of God. Church is the mystical body of Christ. Church is the temple of the Holy Spirit.
पवित्र सभा म्हणल्यार कितें? पवित्र सभा म्हणल्यार देवाची पोरजा. पवित्र सभा म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताची गुदार्थ कूड. पवित्र सभा म्हणल्यार पवित्र आत्म्याचे मंदिर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. तुम्ही पवित्र आत्म्याची मंदिर, तुम्ही क्रिस्ताची कूड, तुम्ही देवाची पोरजा. देखून भाव वाचता, तुम्ही केन्ना जेजू क्रिस्ताची पोरजा जाली ती भाव वाचता. रोमकारांक बरोवन चीट 26 3 वळीन वचता तो 4. हालेलुया. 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 आम्ही देवाचे पुस्तक वरांची वरां घरां वाचना म्हूण फादर म्हजे रागार जावपा ना. जायत पाडी टिचींग दिवपा येता आनी तो कितें सांगून वयता तें पवित्र पुस्तकाचें आसा ना तें तुमकां खबर ना. तुमी इतलें म्हणटाय तो शर्मा बर सांगलो ना. तो सांगलो ना म्हणपाक ओके, पूण तूं इतल्यान तें कितें बर सांगलें ना म्हूण हेजे वयल्यान तूं जाणा आसलोलो तो सांगलो ना म्हणून. हालेलुया. हालेलुया. ना ना हांव कितें रॉंग उलयत जा म्हज्या तोंडार मार. हांव घेत तुमगेलें. प्रेज द लॉर्ड. नाजाल्यार तूं म्हणो नाका. तूं हिंगाचें कितें जाण जाल्यार बरें सांगलें ना म्हूण सांग. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जो आत्मा देवाचो दिवा उलयतो आत्मो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आतां पळय कोण भाशेन सासणीक जिवितान भितर सरलाय. तूं आतां वाच. आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सुमयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यात. आमकां सगल्यांक आमकां हांगा बसल्याय ओ घार आसाय इल्ले क्रिस्ती पोरजेक पवित्र स्नानाच्या सुमयार. पवित्र स्नान म्हणल्यार कितें? बावतिस्म. येस नो? बावतिस्माच्या सुमयार बावतिस्माच्या दिसाक आमकां जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यात. कितें केलें? जशी आतां नेवरी क्रिस्मसाची तेलान आमी बुडयतली तशें आमकां आमच्या बावतिस्माच्या दिसाक स्नानाच्या उदकान बुडयल्यात. प्रेज द लॉर्ड. मुखार वच. म्हणजे ताच्या मरणांत बुडयल्यात. ज्या दिसाक तुका पवित्र स्नान दिलां शासनीक जिवीत. हालेलुया. हे शासनीक देखून विचारतलो स्वर्गीचें राज खंय आसा? स्वर्गीचें राज तुजे भितर आसा. कोण परी भितर आसा? बावतिस्माच्या संस्कारा वरवीं स्वर्गीचे राज तुजे भितर ओपून दिला. सांगतात की बावतिस्माच्या संस्कारान तुका जेजूच्या मरणांत भितर काडलो. कित्यान भितर काडलो? ताच्या कश्टान भितर काडलो. ताच्या मरणांत भितर काडलो. मुखार वाच. हे तुमी नकळत. हे तुमी नकळत? क्वेश्चन विचारचोय तुमकडे तो बागेत पावलो. अरे बावतिस्माच्या समयार दिसाक भयणी भावा म्हज्या तुका जेजू क्रिस्ताच्या मरणांत तूं भितर सरलोय हें तूं नको आसलोय. कितें सांगताय? हें तुमी नको आसली. तुका स्वर्गीचें राज केन्ना दिलोलें? केन्ना दिल्लें? वर्स जालें कितें तुका आतां? कितें वर्स जालीं? 20 वर्सां 40 वर्सां. कोणा 60 वर्सांचे मेलो, कोण हूंय 20 वर्सांचे मेलो हूंय, ताका 60 वर्सांचे पुरलो हूंय. कोण हूंय एकलो 20 वर्सांचे कितें जालोलो आनी ताका केदों पुरलोलो? कितू वर्स तेजें मरण दवरलें? 40 वर्स तेजें मरण दवरलें. मरण 2-3 दीस दवरलें जाल्यार कितें जाता? जाल्यार 40 वर्स हेजें मरण आहा जाल्यार मरणाक कितें जालें आसतलें? त्या घाणी माताय आसता न्हू. वय वो ना चोय ती काळखां बसलें तेजे सावळी पोट देखून ती वय म्हणाय न्हय म्हणाय तशी. तो हूंय 20 वर्सांचो मेलो हूंय बाबा. ताका कितू वर्सांचें पुरला? माय सांग कितू वर्सांचें पुरला? 60 वर्सांचें पुरला. कितू वर्स मरण उरलें तेजें? 4 दीस जर तें मरण मरगीं दोना वास माता. आतां 60 वर्सां जालीं तो मेलो, 40 वर्सां जालीं तो मेलो आहा तेशी. हे मरणां कितें जाता आसता सारकी? देखून तुमी घाणी आहाय तितलें उलयताय. वास मात तेसो उलयताय. 60 वर्सां आहाय ती 40 वर्सांची हें चलना तें चलना.
ते कुसलो आहा न्हू सगळ्या भितरी हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हण रे हालेलुया हालेलुया मातशी बाकणी कर हालेलुया हालेलुया म्हण वाव प्रेज द लॉर्ड रागार तशें मुगेर प्लीज हालेलुया हालेलुया मातशें मुखार गेले मातशें मुखार या आनी मातशें मुखार या आतां मुखार वाच बाबा सेकंड पॉयंट वाच तेजो म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा ताच्याच मनांत आमकां निकिपिल्यात कित्या पासत जसो बापान आपले महिमे भरीत पदवेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो तशेंच आमचें जिवीत सारकें नवें जावचे खातीर अशें केलां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमच्या पवित्र स्नाना दिसाक क्रिस्मा दिसाक आमकां जेजूच्या मरणांत कित्याक पडयली कित्याक बापान जसो जेजूक फोंडांत देंवयलो तो मेलो आनी तिसऱ्या दिसाक मरणांतलो आमी बी जेजू भाशेन मरोन पुनर्जिवंत जावची म्हूण आमकां ताणें जेजूच्या मरणांत भितर काडल्या जो कोण बावतिस्म घेयला तो मनीस आतां कुरपे खाल आसा कितें सांगलां जो कोण मनीस बाल्टीम घेतला तो जेजूचे कुरपे काल आसा कित्याक जेजू क्रिस्ताचें कश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण ताचे भितर आयलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया काजू जोरी तुमकां आनी काज लावपाक जायो जाल्यार बी काडटाय आनी ते किल्लो घालताय काय म्हणटा म्हणजे बी जरी मातयेन गायली उपरांत तेजे उदक पडले उपरांत बियेक कोंब येता कोंब जमणी आहलोलो बियेन भितर आसलो म्हणजे बियेन भितर जिवीत आसलें प्राण आसलो हालेलुया तेच भाशेन हे बॉडींत हे मातयान फुल्ल्या उपरांत पत्तून उत्पन्न जावपाचें एक जिवीत नवें घातलेलें आसा काय जायना तुमकां काय जायना तुमकां हालेलुया हालेलुया होंडांतून हांव चिंताय त्या ह्या होंडार हांव चिंताय ओ एक बी जेन्ना बी आंब्याची काजूची कसली बी जमणी पडले उपरांत तितून उदक पडले उपरांत ते कोंब येता तेश करून हो मनशाक मातयेंत घालतात ताका एक नवो कोंब येवपाक जाय म्हूण कोरिंथकारांक बरोवन पयली कोरिंथकारांक बरोवन चीट आख्खो 15वा वेस्पर हालेलुया आनी निम्माणें सोतमांत हांव तेन्ना म्हणटा हांव तेन्ना फादर सोतमांत हांव पवित्र कातोलीक पवित्र मागीर आज केसो दिसू भक्तांचो दीस हालेलुया आसात सासणाच्या सासणांक गेल्यात ते भक्त आसात आनी आसात संवसारांत भक्त हालेलुया जितल्या मनशांचे मूळ पातोक काडला ते भक्त जावन आसात प्रेज द लॉर्ड देर आर 3 aspects of the church sister पवित्र सभेचे 3 भाग आसात हालेलुया पवित्र सभा देवाची परजा येस ओ नो आता पवित्र सभा 3 भागांनी वांटल्या प्रेज द लॉर्ड पवित्र सभेचे 3 भाग केल्यात कितले भाग केल्यात एक भाग जिव्यांचो आणि एक भाग मेल्ल्यांचो हालेलुया आणि एक भाग जी मरण पुनर्जीवन जावन बापाक सासणाच्या सासणाक भोगतात तांचो द चर्च हॅज 3 aspects. The first aspect is called the church militant. The second aspect is called the church suffering. And the third aspect is called the church triumphant. Poili church, militant church. Militant church. Militant. कोंकणीन सांगता पण इंग्लीश आयज भाव भयण भुरगीं आमची इंग्लिशीन वयता देखून इंग्लीश मातशी मातशी जाण जावपाक जाय पवित्र सभा कितू भागांनी वांटल्या 3 फर्स्ट भाग कितें मिलिटंट चर्च कितें मिलिटंट चर्च सेकंड भाग कितें सफरिंग चर्च कितें सफरिंग चर्च आनी थर्ड भाग ट्रायम्फंट चर्च कितें ट्रायम्फंट चर्च पयलो भाग पवित्र सभेचो जी जुजारी पवित्र सभा कितें जुजारी कितें
जुजारी पवित्र सभा. दुसरो भाग कोष्टोतोली पवित्र सभा. तिसरो भाग जैतिवंत पवित्र सभा. हालेलुया. हालेलुया. मिलिटंट पवित्र सभा, जुजारी पवित्र सभा. जी बाबा भावाडती जीव आसात, मोरूक नात, इगोर्जेन येतात, बावतिस्म घेतलात, कुरपेंती आसात. पूण रोमकारांक एफेसकारांक बरोवन चीट 26 पोर थंयसर पयले वळेनी स्टार्ट जाता. मासा रोगताच्या मनशां लागीं आमकां झूज ना, पूण हे वाऱ्यार फिरतोले मेळे ओतमे जे अटॅक करूंक येतात, मनशाक आक्रमण करूंक येतात, दुयेंस पिडा घेवन येतात, हे वाऱ्यान फिरतोले पिड्यांतल्या वतम्या लागीं आमचें झूज आसा. हे बसून आसात ती मिलिटंट चर्च, ही बसून आसात ती जुजारी पवित्र सभा. बसून आसात ती कितें? जुजारी पवित्र सभा. आमी सगळीं कोणा लागीं झुजता? सैताना जे आमकां पातो पोत्तून पोत्तून ताळीन येता, पोत्तून पोत्तून ओस्कोता येता. ओस्कोतायक आमी मिसा घेवन, साक्रामेंत घेवन, देवाचें उतर वाकून, प्रेज एंड वर्शीप करून ताचेर आमी बाण मारता आनी झुजता. प्रेज द लॉर्ड. मुगे बेजार जाता हो कितें न्हय कितें आयकोंक मेळटा तुका बरें. ही बसून आहा ती कितें? जुजारी पवित्र सभा, मिलिटंट चर्च. झुजताय आमी सगळीं. आनी झुजोंक आमकां खुरपेचीं हातयारां दिलीं. हे 6 साक्रामेंत, 7 साक्रामेंत, हे साक्रामेंत घेताय तितले फावटी आमगेली आमच्यान ताका झुजूं जाता. तेंच्यान आमची बोगली येवपा जायना. पूण जितले फावटी साक्रामेंत घेयना तितले फावटी तो सकयल पडटा. देखून पोत्तून पोत्तून साक्रामेंत घेवपाक जाय. हालेलुया. हालेलुया. दुसरे हालेलुया. हालेलुया. सो मनशां आख्खो दीस दिवपा जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थोडे 60 वर्सांचे मोत्ताय फादर काबार कोर म्हणटा कोरया. हालेलुया. थोडे 60 वर्सांचे मोत्तायत, कोण पयलो मोत्ता, कोण 80 वर्सांचे मोत्ताय. आनी थोडे अशें म्हणटाय आनी शंबर मोरो ना केदो मोतो कोणाच्या राव म्हणून. हालेलुया. आता म्हाका सांगाय वॉट इज डेथ? मरण म्हळ्यार कितें? वॉट इज डेथ? आमचे हितू कास्तीक घेवन प्राण आत्मो प्राण आनी जीव शिकवलेलो ब्रादर. हालेलुया. कूड नाचता, धांवता, कांतार कोत्ता, हेळटा, एक्टींग कोत्ता. कित्याक ती आतां जिवी आहा, वय ना? जिवी आहा म्हळ्यार ते कुडीन भितर कोण आसा? आत्मो म्हळ्यार देवान दिल्लो तो उजवाड आहा, दिव आहा, वय ना? तो प्राण आहा ते कुडींत. हालेलुया. मरण म्हळ्यार कितें सांग न्ही? शिकोवंक नाका न्ही. मरण म्हणल्यार कुडींतलो प्राण भायर सरता. The soul separates from the body. When the soul separates from the body has no life. It is lifeless. It is dust and going back to dust. Hallelujah. Hallelujah. मरण म्हळ्यार सांगा येशाय ती कुडींतलो प्राण आनी कूड तशी जातात. कितें? हो श्वास भायर सोदता कुडींतलो. प्राण, कूड आनी soul, इंग्लिशीन body and soul separates from each other and that is called the death. Hallelujah. आता तू 60 वर्सां मेला, 40 वर्सां मेला, 20 वर्सां मेला, 5 वर्सां मेला. Hallelujah. Spirit and soul, the spirit which is given by God, it goes back to God. तो आत्मा देवान तुका दिलोलो तो पोत्तून देवाशी वयता. The soul देवान तुका दिला, जी मेमरी, इमोशन्स, इंटेलिजंट जे तुका उडगासूं तेसोलें तो तूं तो एलेक्स मुनीस तो मनशा एलेक्स म्हणटाय, बॉडी एलेक्स म्हणाय. वो एलेक्स वयता आनी उब रावता. कोणा बगले उब रावता? कित्या उब रावता? जोडटेक. हालेलुया. दर एकली नांवांनी आसात ती. जेन्ना तुजो प्राण, तुजो सोल, हालेलुया. तुम्ही ट्रेन चोयल्या फादर, तेम ट्रेन चोयल्या की ना? गाडी मडगांव थिंगा स्टेशनार गाडी येता. हालेलुया. त्या आख्या दोब्या हाय तितल्या इंच ना ओडून वताय.
आख्ख्या दोबे आहाय त्या कितें कोताय इंजिना ओडताय न्हू ओ इंजिन आख्ख्या दोब्या ओडिता समज इंजिन पयलीं दोब्यांतू सुटलें दोब चलतले थिंगा उतले आतां सोल प्राण इंजिन सोडटा इतलें वयता दोब कितें जाता थिंगा न्हिदलो आनी कितें करूं जाता तेज्यांनी जे भाशेन तें इंजिन आहा तो म्हजो सोल प्रेज द लॉर्ड आतां कोणूय मनीस मरता तेदना प्रकाशनेचें पुस्तक सांगता 21-27 बुक ऑफ रेव्हेलेशन चॅप्टर 21-27 सांगता आतां म्हाका सांग भयणी म्हज्या भावा म्हज्या तो पाद्री जावं ती माद्री जावं तूं आनी तेंच काड म्हणा हालेलुया सगळ्यांक काडपाचेंच प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमी रोखडे सेन्सिटीव जाताय तुमी लोजे झाड चोयलां ताका नातान लावपा नाका तेश मातशें नेटांनी वच भायर लागल्या तेंकी जाता रोखड्यांची तेसो रोखडी तूं कांय म्हणू पासूं नाका अरे केसो तूं ऑटोमॅटीक सारकें मेशीन कांय करूं नाका तुका कांय करूं नेटान चल तुका जाप दिनासतना आनी तुवें त्या मनशा बरो आदार केल्लो ती मोता आसतना तांकां जेवण लायतना तूं जाय तें ऑन दिलो तांकां आतां तांकां पयशे जाले आनी तूं अशें करून वयता तूं बरें जाप कोतो वयता तो काडून नेटान वयता तो हॅपी वयता आनी तूं आदार दिलो मनीस लोचे झाड्यासो जाता हेसो सेन्सिटीव जावपाचें हितू टच मी नॉट जावपाक गरज ना हे पवित्र सभेंत हालेलुया अशें करून टच मी नॉट जातली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो माद्री मरो ती माद्री मरो आनी तो अलेक्स मरो आनी कोण मरो हालेलुया पूण तो मनीस मोत तो कुमसार जावन पासून मेल जाल्यार सगळीं पातकां उडगा सुट्टलो तेका थोडी तरी पातकांची तेका इंटेंशन तेका तेणें उलयलो ना तो पूण मनां चिंतलोली ती थोडी तरी उत्तली तेजी न्हू हालेलुया ओ स्वर्ग मुट्टो स्वर्गार म्हणटाय तें स्वर्गार म्हणटाय तें हेवन म्हणटाय तें थिंगा अपवित्र कितें उरो जाता तो देवसार अपवित्र म्हूण ताका शेवटून उडयलो भायर प्रेज द लॉर्ड कितें अनहोली आहा तें हूंय उरोवंक जायना देखून कोणूय मनीस मरो ताचो आत्मा रोखडोच जोडटेक वयता आनी जोडटी कोण कोता जेजू नितीदार कोता मुन्सिबीदार कोता हालेलुया आनी जी पातकां तूं कुमसार जावन आसतना बसोन बरें नाचता के कोता हालेलुया ब्रदर लुकाचे शिवर्तमानांत 16 वेस्परांनी 19 वडेनी एक ग्रेस मनशाची वपार मेळटा की ना आनी लाजारूस भिकाऱ्याची वपार मेळटा दोगूय मेले त्या गिरेस्त मनशान संवसारांत आसतना मौशन दीस जाल्लें बरो सर पिलो बरी जेवण जेयलो सोणी आंगोस्त्रां न्हेसलो आनी लाजारूस एक भिकारी कपडे नासलेना आनी सगळो सवणांनी बोललो उपाशी कश्ट जालो दोगूय मेले लाजार फेरना गेलो आनी गिरेस्त मनीस स्वर्गार गेलो तुमी सांगताय न्हू ना ना हांव आनी तूं वयतली ती चिताय आतां हालेलुया केसो आमगे मिजाज्यो एक बरें हूंय कोण लंडन वचोन वो कोण अमेरिका वचोन वो बरे पयशे जावन मातशें एक बरें गोरेश करून बंगले असो बरें इस्ती आसलोली बरें डेकोरेशन केलें अरे ते गोरा चोयता आनी तूं बेब फुल्लो कोण अशें करून नेटान टायट आसात सारको अरे ते गोराक आनी तुगे मिजाजी कितें संबंद आहा हालेलुया हालेलुया देखून तो गिरेस्त मनीस इफेर्नान वयता आनीक गरीब मनीस स्वर्गीच्या राजान पावता हालेलुया देखून खंयचोय मनीस प्राण सुटलो उपरांत ताचेर मरण आयले उपरांत कूड मातेंत वयता मनीस देवाचे जोडटेक वयता मनीस देवाचे जोडटेक वयता सोल म्हणल्यार मनीस तो देवाचे जोडटेक वयता आनी ज्या दिसाक आवयच्या कुस्म्यान जोल मेळिल्लो आनी ते निमाण दिसाक मेला ताचे देवा मुखार ताका एकावंट दिवपाक पडटा
साबसुबें एक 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 उतर तूं उलयला एक एक करणी तुवें केलां इतल्या सय तुवें ताका हिशोब दिवचो पडटा देखून कांय जाण जी बेगीन मेलें बेगीन मरोन गेलें जायत वर्सां पयलीं मरोन गेलें तिंगोडे लेट सरकार पावंक शकताय पूण कोण एकलो कालू मेला तो बेगीन सरकार पावंक शकता कारण प्रत्येक पावटी देवान जें सासरीक जिवीत ह्या संवसारान दवरलां स्वर्गीच्या राज्यान तें भोगूंक मागीर पूर्णपणी त्या कुंसाराच्या साक्रामेंता वरवीं दवर एक तें पातक पाप जें स्वर्गीच्या राज्यान उरोंक जायना म्हूण प्रकाशनेचें पुस्तक सांगता नथिंग अनहोली विल एंटर इनटू द किंगडम ऑफ गॉड देखून कसलेच पातक स्वर्गीच्या राज्यान आसचें ना देखून संवसारान आसतना तुवें तुका नितळ करून तयार रावपाक जाय देखून सांगता माथ्याच्या शुभ वर्तमानांत 16, 16, 17, 18 वळींनी सांगता पेद्रू तूं खडप आनी खडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो हेमकोणाचेर दारवांटे हे पवित्र सभेचेर जैत करूंक शकचो ना तूं संवसारान बांदताय तितलें बांदून येतलें तूं संवसारान सोडशी तितलें सोडून वयतलें पोत्तून जुवांच्या शिवर्तमान 20 स्पुरांनी सांगता 21 वळींनी सांगता हांव तुमकां आज्ञा दिता जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षिना जाशात ती तांकां कधीच बक्षिसूं ना सासनीक जिविताची वस्तू हालेलुया देखून एक पावटी जोडटी जाले उपरांत तो प्राण तो मनीस सफरींग चर्चीन भितर सरता तो मिलिटंट चर्चीन आसलेलो झुजारी पवित्र सभेंत आसलेलो तो आतां कश्टतोले पवित्र सभेन गेला हालेलुया कश्टतोली पवित्र सभा फुरगोथोर जावन आसा पवित्र पुस्तकाचेर फुरगोथोर म्हणून बरोवंक ना पूण माकाबियो दुसरें पुस्तक माकाबियोचें 12वें वेस्पोर 30 आनी 8 वर्ड सांगता Praise the Lord. जेन्ना ओ माकाबियो जुदस माकाबियो तो लिडर आसलो फौजेचो आर्मीचो मिलिटरीचो देवाचे फर्जेचो सुरक्षा सांबाळटालो देवा लागीं मागता तेचे लागीं आमचे लागीं झुजोंक जावचें ना तूं आमकां आदार दी सोम्या आमी उपासांनी मागणें करून तुजेर पावड दवरून तुजे मुखार आमी येता सोम्या आनी तेदना ते झूज जुदास माकाबियो हें झूज जिखता हालेलुया पूण कांय ताच्या सैनीक मरोन पडटात कितें सोल्दात मोत्ताय थोडे हालेलुया जेन्ना तांच्यो कुडी ते हाडूंक गेले कुडी उक्ते कोत्ताले तेन्ना ताणें पळयलें तांचे कुडींनी ताणें कुड्ड्या देवाक भेटयलेलीं सुतां आनी वस्तू बांदून घातलेल्यो आपल्याक सुरक्षा मेळपाक सासनीक जिवीत मेळटलें तांकां सुत बांदताय तांकां सगळ्यांगे दोंग्या चोयाय अशें करून चेडवांगे हिंगा चोया ती गोरी आसताय हिंगे काळ्या कितें बांदलो आसत तेमी हे दोळ्यान दिसते पडलां कोणाकूय तें कितें करून बांदिल्लें तेणी सासनीक जिवीत जेजूचेर बाबाड दवरला सुत बांदताय तें जेजूचेर बाबाड दवरला जाल्यार कास्तीचें हालेलुया हालेलुया जेन्ना तूं जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान तुजे दुयेक तुज्या ल्हान पोराक जो काल जाला 8 दिसांचो 1 म्हयन्याचो हे पोराक तूं तुज्या हे जेजू क्रिस्ताचें रगत न्हाणयत राव आनी कावर करीत राव जाल्यार ह्या तुज्या ल्हान सुपुल्ल्या बरो दिसता तो हँडसम बॉय ब्युटिफूल गर्ल ह्या भुरग्याक नदर लागोंक शकता कित्याक जेजू क्रिस्ताचें गुणवंत रगत जाणें आमकां पातकांतली जो आमचो दिवो पालोलोलो जेन्ना आदीं एक आवय एक चेडूं एक बायल जेन्ना ती काजर जाताली आनी घोवागेर वयताली तेन्ना तेका एक तांबयाची आटली दिताले जेवपाक तेका एक तांबयाची कितें दिताले कॉपर वाटली दिताले की ना जेवपाक ते बायलेन सकाळीं उठोन कितें करपाक जाय आसलेली ती गोबर घेवन कितें करपाक जाय आसली
दिवपाक जाय आसली. हालेलुया. पातका वरवीं मनशाचो आत्मो काळोखान बुडलो, पूण स्वामी जेजू क्रिस्त खोर्सार संवसारान आयलो, खुर्सार गेलो, आर फार ताका विणलो आनी तें रोगत मनशा कुळाचेर घातलें आनी मनशाक ताणें घासून धुवन नितळ चकचकीत फुल्ल केलो. व्हडल्यान ताळेची भेट. कोश्टोतली पवित्र सभा जितली हे समाधीनी बाबा भयणाक निकी पुल्ल्यांत जी मरून गेल्यात, तुमचे आवय बापूय मरून गेल्यात, तुमचे भाव भयणी मरून गेल्यात, सुपुल्ली भुरगीं मरून गेल्यात, मोगाचे काळजाचे मरून गेल्यात, तांकां हे सिमितरींत पुल्ल्यात. हालेलुया. आनी जितले पावटी तांचो सोल, तांचो प्राण, तांचे ती मन सोल मन भायर सरला, तो मनीस देवा मुखार गेला, तो कश्टवता थिंगा आनी व्हडले पुरगोतूरीत आसलेल्या मनशांचे धोग उज्याचे न्हय, ती देवाक पळोवंक आशेतात, आवडेतात, देवाचे मुखाबळ पळोवंक आशेतात, पूण तें तांकां पळोवंक मेळना. कित्याक सिराकाचें पुस्तक सांगता, जशें भांगर उज्यान घालून तपासतात तशें एका एका मनशाचो प्राण तपासतलो आनी त्या उपरांत ताका खंय घालूंक जाय तें देव घालतलो. मनशाक मेल्या उपरांत आनी ताची जोडटी जाल्या उपरांत ताका सासणाचें सूख स्वर्गार ओ सासणाच्या उज्यांत हें कोण ताका फावो जावचें आसा. प्रेज द लॉर्ड. देखून जितली सिमितरी नागासोर पुल्ल्यान हे जाग्यार ताका निकी पुल्ल्यान ती जिवी आसा ते पवित्र सोबेच्या वांगडी हे पवित्र सोबेन ती जियेल्यान, ती कुडीन मेल्यान, पूण तांच्या प्राणांत जिवान जी जिवी आसा देवा ते पुरगोतोरी ती आसात, पूण तांच्यांनी आतां कांयच करूंक जायना. ती तळमळटात, ती बाजतात आनी अशें म्हणटात, बाबा मुगे पुता तुमी 7 जाण मुझ पासत महागाय, हांव रावतां तुमच्या एक मिसाक रावतां, हांव एक तेरसा रावतां, यो हिंदुलसेन सोडून घे, तूं सिमितरींत ये, जे दीस तुका दिता तेदना आनी म्हाका सुटका दी, म्हाका स्वतंत्र कर, हांव तुज्या हातांनी पडल्यां. देवाची काकुलीतीक रोड, मोशे पासत रोड, तुज्या आवय पासत रोड, तुज्या भावा पासत रोड, मागीर म्हणनाका आमगे बरें चलना, कांय कोणाक कोणाक कितें वायट केल्लें, आम कोणाक कितें केल्लें, आम कोणाक रागयलें, पूण तुवें तेंच पासत मागलो ना, कित्याक ती इतू तीप तळमळटाय आनी रावताय एक उतराक काकूत मागूंक देवाची. तर तुज्यांनी केन्नाय कोणाक सिमतरी येत तूं, मोरना येत तूं, आवय ती सारकी लुटेश मारता, कोणाक होंटेश मारता, डाक डाक मात घातून वयता. कित्याक म्हाका तुमी थोडो वेळ दिलो तो हांव नको. हालेलुया. पूण एक व्हडपण तुमचें, इतू जागे आहाय तुमी ह्या वेळार इतू लेट जाल म्हणल्या पासून. हालेलुया. आमी उलयताय तें तुमकां स्वतेच ते एक फोटेशी तुमकां स्वत दिसता ती तुज्या मागण्याक रावताय म्हूण, तूं टेंट मेल्याय तें तुमकां जायते त्रास बी दिले, पूण टोरी आसतना आतां तुज्या मागण्या वरवीं ताका सुटका आसा, तुज्या बक्षण्या वरवीं ताका सुटका आसा. आतां तुज्यानूच ताका सोडोवंक जाता, मागीर देव ताका सोडयतलो. दे आर वेटिंग फॉर युअर प्रेयर्स नाव. कोत्तोली काय म्हणटा हांव, केन्ना तरी ये न्हू मातशें, मरणाच पूस कितें येवपाक जाय तुका, केन्ना दोग 4 जाण ये आनी विनोदी कोर तेंचे पासत आनी सुटका जोडून घे तेंकां आनी तेंकां सुरक्षीत बापाच्या घरांत आसूं दी. जंयसर माय मोरी देवाक पळयता, जंयसर 7 भक्त देवाक पळयतात, जंयसर आज बोडवे थांबोन आसतना थंयसर ते वचोंक आशेतात. आनी एका म्हणटात सफरींग चर्च आनी लास्ट आहा ती ट्रायफंट चर्च, म्हळ्यार जैतिवंत पवित्र सभा जी ऑलरेडी देवान तांची पातकां भोगसून तांकां जैतिवंत करून त्या सासणाच्या सुखाक आसात. देखून भयणी तो जुवांव सांगता प्रकाशनाच्या पुस्तकांत, आनी जेन्ना हांव स्वर्गार तेळून पळयलो तेन्ना हांवें पळयली ती तांबडी न्हेसल्याक ती कोण विचारतो. Who are those who are clothed with red and white?
ती तांबडी न्हेसल्यान ती कोण? आनी तेन्ना एक देवदूत ताका सांगता, जितली ती स्वर्गार तुका तांबडी न्हेसोन दिसती पडटात, ती जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आपल्याक धुवन नितळ केल्यान तांची वस्त्र तांबडे जावन आसा. It's time up now, so I'm winding it. काय करूंक जायना. उलोवलें why the bodies of just rise, resurrection of the body. What is an everlasting life? Everlasting life means there will be another existence after this present life, and it is just will be happy who are rewarded in heaven. So itlanus bond रावता. जायते सांगूंक जाय, कोणेक चान्स पडटलो पत्तो. Hallelujah. Hallelujah. Did you enjoy the word of God? ना माग शेबसकी नाका सायबा, पूण देवाचें उत्तर तुका समजता की ना? तुका दिसता आतां रातीर येवन बेफायदो जाला तुका? ना ना, तू उपयोग जाला ना जाला? जाल्यार इतली समाधी आहा तांचे पासून आतां फादर मिस पेटयतलो तेन्ना तूं पळयतलें. हालेलुया. Hallelujah. देवाक एक ताळयांची पेट मारया. सॉरी फॉर डिलेइंग. देव बरें करूं ब्रदर एलेक्स तुमकां. कशें बरी आमी आत्मीक वाटेन वाडूंक जाय आनी सासनीक जिवीत आमी जोडूंक घेवन येता, ताचेर तुवें आमकां जायती शिकवण दिल्या. आत्म, प्राण आनी जीव हाचेरूय आमी जायतें शिकल्या. आमचो आत्म सर्वेस्वराचो दिवो हें आमी मोतीन दवरुया. ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक जितले पावटी आमी तुमकां आपयतात, तुमी आमकां बिजी आसल्यार पासून आदार दिवंक ह्या उदार मनान येतात. हो देवाचो वावर फुडें व्हरूंक देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण आमची मागणी.